ड्रायव्ह चालू केलो आहा. आमचे बारा आमचो मार्केट चेअरमॅन आनी आनी हे सगळे आमी मेळोन ही ड्रायव्ह केलेले. आमी सगळे कावन्सिलर आमी. आनी ही ड्रायव्ह कित्याक लागून? इलिगल एन्क्रोचमेंट आहा आनी ह्या रस्तो वयता सालवणकार ऑफीस टू टीबी कुन्या. त्या रस्त्यार सगळ्यांक आडखळ जाताले, सगळ्यांक कंप्लेन येताले. जायते ट्रॅफीक ट्रॅफीक पीआय तेणें आमकां कंप्लेन दिल्लें की ह्या ट्रॅफीक फ्लो सारकें जायना देखून आमी तांकां वॉर्निंग दिली. एक म्हयनो पयलीं वॉर्निंग दिली, तरी पूण ते आयकना जालें. आयज म्हाका हें एक्शन घेवपा पडलें. एक्विपमेंट हांव तांकां एक म्हयनो जालें सांगता की भितर घे. एक्विपमेंट आहा ते फुटपाथ हें गटर जालो, तेमी एक फुटपाथ बांदल्या आनी लोकांक वचपा येवपाक त्रास जाता. गाडी येवपाक, भितर येवपाक भायल्यान हो रोड आहा. सालवणकार ऑफिसासून सामको टीबी कुन्या भायर येता तो रोड. हिंगा ऑब्स्ट्रक्शन आसा जातालें की लोक आमचे हे गाडेकार आहाय ते भायर लायताले. तेमी एक्सटेंशन केल्लें आनी एक्सटेंशनाचेर तेमी आपलो हें लायताले सामान, म्हणल्यार एशें करून हें आपलें सामान दवरून तेजेर बिजनस करताले. पूण तांकां इन्स्ट्रक्शन दिलें, एक म्हयनो पयलीं बंद दिलें. आमी एएमआय गेले, सगळे गेले आनी तरी पूण ते आयकना जाले. आतां म्हाका पर्सनल येवंक पडलो हें हें एक्विपमेंट हें करपाक, क्लियर करपाक. इलिगल एनक्रोचमेंट जाल्लें भायर पळय, तांकां कितल्या फावटी आमी कळीत केलें की बाबा, तुमी रावता कायदेशीर पद्दतशीर रावा म्हूण, नाल्यार आमकां रिएक्ट जावपा पडलें. सो आयज आयकना कोण, आयकना. कित्याक मुन्सिपालिटी कित्याक आहा? खंय तरी कंट्रोलान दवरपा खातीर. हेजे वायट कामां, इलिगल एनक्रोचमेंट जावंक जायना म्हणून तेच्या खातीर मुन्सिपालिटी आपलो कंट्रोल दवरपा खातीर आसता. पूण हें आयकना जालें. सो फायनली आमकां हे इलिगल जे एनक्रोचमेंट भायर घेतलेले पळय तेंच्यांनी, ते काडपा पडले. ते काडपाकूच जाय, काय फाल्यां ना रस्त्यार लोक येतले. सो हेच्या खातीर आयज आमी ड्रायव्ह केलेली आहा आनी ती आयज आमी काम चालू आहा. अशें खंय तरी इल्लिगल दिसता ते आमी ताबडतोब ते डेमोलिश करले. आमकां चेअरपर्सन तशी ऑर्डर दिल्ली आहा इन्स्पेक्टराक. एज अ मार्केट चेअरमॅन आमी कॉपरेशन घेवन सगळ्या कडेन मागता की तेंचे अजून तांकां चान्स आहा की तेंच्यांनी आपली मर्यादा पाळची, मर्यादीन रावचें. हे मुन्सिपालिटीचो होच हेतू आहा की तुमी मर्यादीन रावा, आमी तुमकां कांय करचे ना. We are one team. सगळे वांगडा फुडें चलपाक जाय. सगळ्यांक पोडा धंदो सगळ्यांनी करपाचो. जात भेद, धर्म भेदभाव कांय ना. सगळे ही मुन्सिपालिटी अशी आहा, पूण तुमी कॉपरेशन करपाक. कांयचे काय सोंसूनय घेवचें ना.